Following the recent landslide incident, local leaders Sankalp Amonkar and South Goa collector Igna Cletus visited the affected site along with other officials to inspect the situation. Amonkar stated that he had previously warned the contractor during a joint inspection about potential risks at the location. Meanwhile, South Goa MP Virata Fernandes criticized the execution of the work, alleging that unscientific methods were being used to save time and money without proper planning or technical investigation. Former councillor Nilesh Narvekar said a formal letter highlighting safety concern had already been submitted to the authorities on April 30. He added that during an early inspection with forest and PWD officials, they had warned that the ongoing work posed serious danger. Good afternoon. A retaining wall was being constructed by NHPWD to ensure that landslide would not happen. There was a stretch of 2 km where in that area they have identified certain spots where landslide was supposed to happen, and the work has commenced like few months back. Excavation was completed like 8 days back. However, because of yesterday's rain, they were not able to do the steel railing and other work. Now today, when the labourers have entered that property to do the steel railings and other carry on with the rest of the work, because of yesterday's rain and the instability caused because of the rainfall, the soil has come down, and that is why the person got trapped in between. And unfortunately, one person is deceased, and the other one person is taken to the hospital. He's having minor injuries. So we have given instruction to PWD to ensure that this work is being completed in a time-bound manner before the monsoon in another 1 week or 2 weeks. And in the entire stretch also, we have asked them to ensure the steel railing and other precautionary measures are being installed in another 1 or 2 days, so as to ensure that no other casualties or risks are being posed to the people. So since it is PWD ka work, I don't think I'm technically the right person. But they were telling, since it is steep cutting and all, there was a condition or there was a requirement of land which was not given. That is because of which it has happened. All those things technically sound authorities will be coming. It's very sad की तातून we have lost one worker आणि दोग जाण also trapped आशिल्ले, they are rescued आणि अनेक injured आसा. This is what I have got information now from deputy collector. But background तुम्ही पळयशात जाल्यार you see the characteristic of the soil. It looks very porous. आमी पळय गोंयान फामाद आसा आमचे चिरे बिरे तसले, ते कितें जाता, ते सदां फुसफुसीत आसा, सदां उदक एब्जॉर्ब करता, आनी त्या खातीर हाचेर अशें काम करतना यू हॅव टू टेक प्रिकॉशन. इट इज अ व्हेरी अनसायंटिफीक वे ऑफ वर्किंग. हातून कांय तकलीफ वापरूंक ना. जेन्ना अशें स्टीप जेन्ना हिलॉक आसता, दोंगर आसता, ताका स्टेप्सांनी कातरपाक जाय. हें डायरेक्ट फास्ट करपाक, टायम सेव करपाक, पयशे सेव करपाक हें अशें करतात, आनी दॅट इज वाय द लँडस्लायड टेक्स प्लेस. आनी हांगा तर पयशा इतलीं झाडां आसा, दॅट मिन्स ही हाचे पयलीं झाडां आशिल्लीं ती कापले आसतलीं. सो दॅट मिन्स द स्ट्रेंथ पळय आशिल्लें, तो बॉन्ड आशिल्लो, रुट्स पळय वेता आनी पळय सॉयल घट धरता पळय, ती पयलींच म्हाका दिसता लूज आशिल्ली. त्या झाडां कापल्या हांगा. आनी म्हाका दिसता प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन जावपाक जाय की लँडस्लायड अशें जायना, कशेंय जायना. तें खुबश्यो मिस्टेकी जाता ताजे पयलीं. म्हणजे फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान मे बी परमिशन दिलां आसतलें झाडां कापल्या. सपोज दिवंक ना जाल्यार इट इज अनदर वायलेशन ऑफ द लॉ. दुसरें विदाउट स्टेप्स कापला, म्हणजे प्रिकॉशन घेवना, आनी दॅट इज वाय वी हॅव लॉस्ट वन लेबरर. सो हांव ऑथॉरिटीजा कडेन मागता सारकी स्ट्रिक्ट इन्वेस्टिगेशन करपाचें. आनी अशें कितें करतात पळय, दे रशिंग इन टू सम प्रोजेक्ट्स, हाचेर 10 फावटांनी चिंतपाक जाय. हें फर्स्ट टायम जायना, हाचे पयलीं जालां, वर्साचे वर्सां हें जायत आसा. म्हणल्यार 30 एप्रिलाक आमी ऑथॉरिटी एक्चुली लॉंग बॅक आमी ऑथॉरिटीक लेटर केल्लेले की हांगा बाबा हे डेंजर आहा, तुमी जे करता पळय ते रॉंग, सगळं प्रॉपर प्लॅनिंगार करा म्हणून लेटर केल्ले. आनी 30 एप्रिलाक इन्स्पेक्शन सुद्दां दवरलेले. ते ऑथॉरिटीज येवन फॉरेस्टाचे येयल्ले आनी PWD रोड्साचे येयल्ले आनी तेंच्यानी इन्स्पेक्शन सुद्दां जालें हांगासर. आनी आमकां तेन्ना तेणी सांगलें कितें, आमी हांगासर आनी झाडां कट करपाना कांय ना म्हणून. आनी तेंच्यांनी हांवें म्हणलें तुमी परमिशन दिला काय विचारलेलें सगळें हिल कटींग हें करपाक. ना, ते वर्बली दिला म्हणटाले. हे वर्बली कसलें परमिशन हें? आयज पळय 2 जाणांची लायफ केल्या. हांवें जस्ट 2 दीस पयलीं सांगलें, ते सांगून गेल्यार बी काम बंद करतले. 4 दीस पयलीं हांगासर झाडां कटींग करपाक परत स्टार्ट केल्ली.
ते सुद्धा हांवें म्हाज्या व्हिडिओन मेन्शन केला आणि आयज ही लायव्ह केल्या हो तो पीडब्ल्यूडी इंजिनियर कोण आसलो पळय तेंच्यांनी आणि तेजे ऑथॉरिटी जेंच्यांनी परमिशन दिलें हे तेजे रिस्पॉन्सिबल आहा आणि हे जे आमचे गव्हर्नमेंट हे जे आमदार बिमदार हे जे चल्ला ते खंय न्हिदले हे आमदार हे पळोवपाक जाय ही शेडू माती ही नॉर्मल माती शेडू माती ही पडटली कोसळटली हे सगळी नॉलेज आसपा जाय थंय एक रिटर्निंग वॉल घातल्या ती पडटा ते प्रॉपर प्लॅनिंग नासतना कामां चल्लली आहा हे सगळे बंद जावपाक आतां हेजी फॅमिली कोण पळयतलो ते इंजिनियर जे कोणी परमिशन दिला पळय कोणाचे भिवन तांकां रिस्पॉन्सिबल दवरपाक जाय हे जे चल्ला हे अंदाधून चल्ला हे बीजेपी गव्हर्नमेंट आहा पळय सगळे वाट लावपाक गेल्लेले आहा हे जी गरज नासलेली हे कोणा खातीर करता हांगा आमच्या पब्लिकाक जो रोड आलो तो इनाफ आसलेलो हो खंयचे हे हांकां दिल्लीकारांक हे करूंक येयला हे कोल कंपनीक हे सर हे सगळे करपाक येयलेले आहा हे जे चल्ला ते रॉंग आणि हांव मागता लोकां कडेन असल्यांक घरा बसोवपाची गरज आहा हो आमदार आमचो हांगासर आसता काय ना तो खबर ना तेणी हे पळोवपाक जाय इतले कटींग थंयसर तो खंय न्हिदला तेणी येवन पळोवंक जाय हे कितें चल्ला काय हांवें लायव्ह केल्या स्वता आनी कितें न्हू म्हाजें कोण न्हू तुजो कोण न्हू तो एक मनीस एक फॅमिली ताका बाबडे भुरगीं आसतली कितें आसतली तो पोटा खातीर एक काम करतालो तो आयज बाबा लेबर जावन तो मेलो आयज तेंचे फॅमिली कोण पळयतलो गव्हर्नमेंट कितें रिस्पॉन्सिबल घेता हेजी हे सगळे मरे हेंचे हे सगळे बंद जावपाक जाय असले गव्हर्नमेंटा कडेन असले आमदारांक घरा धाडपाची गरज आहा 100% जातले एक कोण फिफ्थातलो सिक्स्थातलो भुरगो सुद्धा सांगतलो हे परत जातले ज्या हिसपान ही माती आहा न्हू ही शेडू माती ताका नॉलेज आसपा जाय ही माती शेडू माती ताका मातशें उदक लागल्यार ती फुगता आनी ते दीस तो इंजिनियर येयलो ताका सांगलें अरे बाबा ही शेडू माती हांगा सकयल झर आसा ही झरान ते उदक तुमी वचपाची वाट बंद केली ते उदक तुम्ही मुजतले आणि थंयसरूच तो उदक भोप करून फुटतलो म्हणून दोंगर आनी सेम जालें हांगा हो झर आसलेली नॅचरल झर हांगातले आमचे सडायले लोक हांगासून उदक व्हरताले हांगा ते पाणी आमी पिवपाक यूज करताले हांवें ताका सांगलें तो म्हाका सांगता आपूण ब्युटिफिकेशन करतलो हे ब्युटिफिकेशन कोणाची लायफ उडोवप ही ब्युटिफिकेशन ते इंजिनियरांक पयलीं धरून हाडपा जाय हांगासर तांकां रिस्पॉन्सिबल दिवपाक जाय हेंच्या फॅमिलीक आतां पळोवपाक तांकां घालपाक जाय करून ते खंय तरी सुदारतले ना जाल्यार हे आमचे गोंयची गव्हर्नमेंट वाट लायता ती लायतात हे इंजिनियर सुद्दां वाट लायतले